आयडीन घालता ताज्या आयडीन घालून घे नाल्यार पुलीस दवरला रे हय साहेब पुलीस दवर सोडी नाका न्हू बायक सोडी नाका न्हू बायक सोडी नाका 15 दीस पयलीं ऑलरेडी हे वॉल पडलेले तेन्ना सांगलेले कितें हो रोड डायवर्ट कर म्हणून पण अजुनूय तो डायवर्ट करूंक ना तेंच्यांनी पण आयज खूब म्हाका दिसता कोण लोक हे सायडीन पास जातात चडशे लोक ह्या रोडाकसून वयताले आनी कोणाकूच देवान हें केलें कित्याक कोणाकूच हांगासर हट जावंक ना आनी जे पळय हे कन्स्ट्रक्शन आयज MVRन केल्लें आसा तेजी आयज ही दशा हांगासर आमच्या हांगासर पेडण्यान दिसता कित्याक ज्या टायमार हे वॉल बांदताले त्या टायमार हांव येवन इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तांकां ऑलरेडी हांवें सांगलेलें कितें हें जे पळय वॉल रिटर्निंग बांदता पळय ते तांकां सफिशंट कित्याक ते थिकनेस तेजे सफिशंट नासले तेन्ना ऑलरेडी तांकां इंटिमेशन हांवें सगळ्या इंजिनियरांक सगळ्या एक सगळ्यांक दिल्लें पण तेंच्यांनी ते आयकूंक ना आनी तेंच्यांनी जें काम आयज केलां पळय ती हेजी हालत आयज हांगासर आमकां पेडणेकारांक लोकांक हें दिसता आनी ज्या टायमार तांकां सांगलेलें त्या टायमार तेंच्यांनी हें आयकनासतना आयज हें केलें पळय तें आयज आमकां लोकांक हें भोगचें पडटा ताका लागून हांव MVRाक तशेंच आयज आमचो PWD मिनिस्टर आमचो CM आमचो चीफ मिनिस्टर आयज तेज्या हातीन हे PWDचे जाता इतले फास्ट तेणी म्हाका दिसता ही वॉल आहा पळय ही वॉल सगळीच रिटर्निंग वॉल आहा पळय ती सगळीच वॉल म्हाका दिसता डिमॉलिश करून ताका थिकनेस बरी दिवन आनी ती दुसरी वॉल बांदपाची खूब गरज आसा आनी हो रोड जाता इतलो फास्ट हो बंद करूंक लायिल्लो आसा आनी हो रोड बंद दवरपाचो जे पासून हो पावस काबार जायना त्या पासून हो रोड हांगासर बंदूच दवरून ते सायडीन पयलीं ओल्ड रोड आहा पळय त्या सायडीनसून तो स्टार्ट करपाचो कित्याक पेडण्यान अशे खुबश्यो ह्यो गोश्टी आतां घडत आहा जे MVRन जें काम खूब पयलीं हें आतां 6 वर्सां पयलीं हें काम केल्लें हें काम केल्लें पळय तेंच्यांनी तें कशें केल्लें पळय तें लोकांक सगळ्यांक खबर आहा आयज लोक अक्षरशा ह्या रोडाक लागून खूब त्रासान पडलेले आहा आमच्या पेडण्यान खुबशे लोकांची डेथ जाल्ली आसा खुबशे लोक डॅमेज जावन घरानूय आसात तशें खुबशे लोकांक ही आयज डॅमेज ही सगळी लोकांक भोगची पडटा ताका लागून हांव सांगूंक सोदता कितें जे पळय आयज रोड हो आसा तो एज फास्ट CMन जे पळय आमकां आमच्या चडशे आमकां हांगासर रोड आसा पूण हे रोड केल्यात पळय ताका सर्वीस रोड ना आमकां सर्वीस रोडाची खूब गरज आहा आनी एज फास्ट CMन जाता इतले फास्ट हे भर घेवन आनी जाता इतले फास्ट आमकां हे आमचे प्रॉब्लम सॉल्व करून दिवपाचे म्हाका सांग हे आतां हांगासर ब्रिज आसले प्रत्येक आतां हांगासर नयबागान सुद्दां ब्रिज आसलो तो कॅन्सल केल्या उपरांत जो आतां रस्तो केला थंय एक्सिडंट जातात पळय सर्कल आहा ते कित्याक लागून धारगळे ऑलरेडी फ्लायओवर आसलो तसोच आयज आमचा हांगासरूय आसलो नयबागानूय आसलो तो त्या टायमार कॅन्सील केलो तो कॅन्सील केलो कित्याक ती म्हाकाय काय खबर ना कित्याक ही पयलींची गोश्ट जेन्ना इलेक्शन जावच्या पयलींची गोश्ट ही त्या टायमार कित्याक आतां हांवें ऑलरेडी दोनूय एका ब्रिज हे फ्लायओवर जावचे म्हणून ऑलरेडी डिमांड केल्लो आनी एज फास्ट ते CMन सांगला एज फास्ट ते करून दिता